सगळ्यांचे स्वागत। आजची खास तुमकां सगळ्यांक आपयल्याचें कारण एक बरी गोष्ट आज जाल्ली आसा। रूफटॉप सोलर योजना जी आशिल्ली ताची सेकंड फेज आता परत सुरू जाल्ली आसा। गोंयांत काही टेक्निकल कारणामुळे आणि थोडेशे काही केंद्र आणि राज्य हातून काही असमंजसपणाच्यो काही हे जाल्यो, काही थंय सर्क्युलर काडले ते हांगा पावले ना, अशेमुळे ती कंटिन्युटी उरली। आणि ताच्या नंतर ही स्कीम जी आसा ते एकदां केंद्रान बंद केली, हांगा चालू उरली। ताका मदीं जो गॅप आशिल्लो, काही जवळ जवळ 300-350 ग्राहक जे आशिल्ले तांणी एप्लाय केले रूफटॉपाक, त्या हातूंच्यान ते तशें पेंडींग उरले। कारण एकदां सेंट्राचें हें बंद जालें की सबसिडी दिवप मातशें कठीण आशिल्लें। पण असो एक वर्सभर पेक्षा जास्त हो इशू जो आसा तो इशू तसोच पेंडींग उरलो। त्यामुळे फुडलें जें काही कंटिन्युएशन जावंक जाय आसलें तें जावंक ना। पूण ती स्कीम जी आशिल्ली रूफटॉप सोलरची त्या वेळच्यान स्टॉप केली आणि ताका मॉडिफाय करून आतां नवीन जी PM सूर्यघर मुफ्त बिजली योजना आयिल्ली आसा ती योजना आज परत सुरू जाल्ली आसा। आणि हो फाटल्या ह्या काही गोश्टीमुळे जे काही वेळ गेलो तातूंतल्यान थोडेशे आमी फाटीं पडले गोंयांत, परंतु आज ते सुरू जाल्ले आसा। आणि ज्यो 346 रूफटॉप सोलर ग्राहकां खातीर जो काही म्हत्वाचें जे काही हें आशिल्लें तांकां जी सबसिडी मेळूंक जाय आशिल्ली ती ऑलरेडी आमी हांगसर राज्य सरकारा कडेन मिटींग घेवन आमचे वीज मंत्री बाब सुदीन ढवळीकर हांकां बरोबर घेवन तो आमी विशय सोडलो आणि जे काही मदीं गॅप आशिल्ले तो भरून काडलो। आणि ती स्किमीचो पयलो इन्स्टॉलमेंट जो आसा तो जवळ जवळ आज आमी गोंयांक येयल्लो आसा, दिल्लो आसा। आणि जे काही उरल्या सेकंड इन्स्टॉलमेंटाच्यान सगळे गोष्टी जो कितें एमावंट उरला तो आमी पावयतले। आज जवळ जवळ 1,04,92,085 रुपया आमी पयलो इन्स्टॉलमेंट उरिल्लो फाटल्या हाजो दिल्लो आसा। आणि ही स्कीम जी आसा ती परत PM मुफ्त बिजली सूर्यघर योजना जी आसा ती आतां परत नव्यान सुरू जाल्ली आसा। हांव ह्या स्किमी खातीर सगळ्या गोंयकारांक अपील करता की आमी ही स्कीम घेता आनी स्वताचोय ताचो फायदो आसा। कारण गोंयांत ह्या माध्यमांतून हे स्किमीक सगळ्या देशभरांत ह्या स्किमीक जवळ जवळ 78,000 रुपया म्हणजे जर 1,80,000 ते 2 लाख पर्यंत ह्या प्रत्येक रूफटॉप 3 KVA घेवपा लागून खर्च आसा। आणि तातूंतल्यान जवळ जवळ 78,000 केंद्र दिता आणि राज्य सरकारची जवळ आनी तितकीच 30% सबसिडी राज्य सरकार दिता। अशें करून कमी थोडेशे पयशे ग्राहकाक भरचे पडटा। आणि जवळ जवळ थोड्या एक वर्सभराच्या कालावधीन जी बिजली जी आमी एक्वायर करतले मेळटली ती आमी ग्रिडाक ट्रान्सफर करतात आणि जितली खपता तितली मायनस करून उरिल्लेशे पयशे त्या घरकाराक राज्य सरकारचे वीज खाते दितले। आणि ह्या माध्यमातून जवळ जवळ बिलां जी कितें येताली ती बील झिरो जातलेंच, परंतु तांची इन्कम सुद्दां जास्त जर कमी वापरली 200 पॉयंट सुद्दां फ्री मेळटली। जर मायज वापरली जाल्यार ताका थोडेशे हातूंतल्यान पयशे फारीक करचे पडटले, जर उरली जाल्यार ते ग्रिडाक घेवन सरकार तांकां पयशे दितले। आणि अशे तरेच्यो सगळ्यो बाबी ज्यो आसा आज पूर्ण जाल्ल्यो आसात। मदीं ही जी गॅप पडला तातूंतल्यान राज्य सरकाराक तातूंतले थोडे पयशे म्हणजे 3,58,66,000 रुपया हे सँक्शन जाल्ले पयलीं। तातूंतल्यान जे उरिल्ले ते जवळ जवळ 1,99,00,000 सुद्दां परत करचे पडले विथ इंट्रस्ट। आणि परत आमी ते सबसिडी जी ह्या लोकांक दिवपाची ती सँक्शन करून आज तांकां परत दिल्ली आसा। हांव आज सगळ्या गोंयकारांक रिक्वेस्ट करता की स्वताचो फायदो आसाच आसा ही रूफटॉप घेतल्या नंतर मुफ्त बिजली योजनेच्या माध्यमातून फायदो आसाच, परंतु देशाक सुद्दां तांचे एक पाठबळ मेळटा। कारण आज आमी जी इलेक्ट्रिसिटी जळयतात ते खंय तरी कोळसो जळोवन आनी करून तयार करतात। आणि जर आमी सूर्य आपल्या घरांत हिजो वापर केलो घेवन जाल्यार हे जे काही एनवायरमेंटल इश्यू जो आसात, मागीर जे कार्बन आमकां जे क्रेडीट मेळोवपाक जाय किंवा कार्बन आमी जर एमिशन करपाक जाय, झिरोचेर वचपाक जाय, आमचे जे टार्गेट आसा ते 2030 पर्यंत 500 मेगावॅट ह्या हातूंतल्यान तयार करप आणि 2047 पर्यंत झिरो एमिशन दवरप। आणि सूर्यघर मुफ्त बिजली योजना हो तातूंतलो एक बिगर पार्ट आसा। आमी हातूंतल्यान सोलर हे तयार करूं शकतात आणि हातूंतल्यान
खंय तरी जरी देशा खातीर जे पॉल्युशन आहा तें निश्चितपणे आमी कमी करूं शकतात. हो एक दुसरो फायदो देशाक आसा आनी त्यामुळे सगळे गोंयकारांक हांव अपील करता की तांणी लगेच आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें जें हें आसा तातूंत सगळे तरेचे वेवस्था तातूंत आसा. आमचे हांगसरले हे आसात हे सगळे एजंट आहात ते सगळे हेचे सगळे डिटेल थंय तातूंत गेले नंतर पयलीं रजिस्टर जावचें पडटा ऑनलायन आनी ते सगळे हे आसात ते आमचे करून दितात. आनी म्हणून सगळ्यांनी ह्या हाजे कडेन ही स्कीम घेवपा खातीर तांणी फुडें येवचें. सादारण योग्य तरेचो प्रचार जावना अशें लोकांचें म्हणणें आसा आनी बरोबर आसा ते थोडे आमी प्रचारांक गेल्ले फाटीं उरल्यात. परंतु आमी केंद्र सरकारांनी ठरयलां राज्य सरकाराक बरोबर घेवन गांवांनी हाचो प्रचार जावचो म्हणून ताची एक ट्रेनींग कॅम्प आमी येणाऱ्या मे म्हयन्याक 15 दिसा नंतर मे म्हयन्याच्या आसपास आमी दवरतले. तातूंतल्यान प्रत्येक पंचायतीक वचून हो एक ट्रेनींग कॅम्प आमी हांगा घेतले आनी तातूंतल्यान काही ग्रूप आमी प्रत्येक पंचायतीन धाडून ताचो प्रचार प्रसार करून जास्तीत जास्त कनेक्शनां म्हणजे गोंयांतली सगळीं घरांनी ही PM सूर्यघर मुक्त बिजली योजनेचें हें जावंक जाय, आपल्या घरांत घेवची अशे पद्दतीचे प्रयत्न जातले. आनी सोंपस्कर हे आसात लगेच सबसिडी मेळपाकय पयलीं मातसो वेळ जालो परंतु आतां सबसिडी मेळपाकय वेळ जालो. जर कंप्लिशन जालें फोटो हातूंत पावलो जाल्यार लगेच ताका सबसिडीचें वितरणय करतले. ही एक योजना जाली. दुसरी एक योजना आसा की कदाचित गोंयांत PM कुसूम जी योजना आसा ते हातूंतल्यान जे काही डिझेलचे पंप आसात थोडे इलेक्ट्रिसिटीचे आज पंप शेतकारा खातीर पंप चलता. ही PM कुसूम योजना जी काडल्या तातूंतल्यान आमी सोलर पंप सप्लाय करता ताका अशाच पद्दतीची सबसिडी आसा आनी ते सोलर पंप प्रत्येक शेतकाराक हें करून फरक असो पडटलो की पयलीं हे पंप घेताले ताका इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन आशिल्लें आनी ते रातची लायट मेळटाली दिसाचे पंपाक मेळना कारण दिसाक आमकां वीज जाय ही इंडस्ट्री वीज जाय बाकी हांकां वीज जाय आनी तांकां रातची एका नंतर आमी हें दिताले पावर दिताले सगळे कडेन देशभरात. आनी म्हणून मागीर काही एक्सिडेंट काही जाताले काही शेतान गेले नंतर सर्प जावताले काही आनी अशे तरेचे बारीक हे जाताले. पूण आज अशें जालां की आमी जेन्ना PM कुसूम योजने खाली सोलर पंप बसयता तेन्ना ताका दीसभर म्हणजे जशें सूर्य उदय जालो की लायट मेळ्ळी की ताका दीसभर आपल्या शेताक उदक लावपाक ह्या योजने मातून मेळटलें. आनी म्हणून एक दोन हातूंतल्यान आसा की पयली गोश्ट आमी डिझेलचे पंप रिप्लेस करतले आनी ज्या इलेक्ट्रिसिटीचे जे आज पंप चलता ते आमी सोलर करतले. अशे दोन तरेची योजना आसा. तेणी सगळ्या शेतकाऱ्यांनी हो सगळो फायदो करून शेतकारी आसतले किंवा अन्न जेका अशे पंप लागतात तांणी हे घेवचे आनी तातूंतल्यान वीज जी आसा ती आमी सोलर हितूंतल्यान रुपांतर करपाक उत्तम प्रकारे सबसिडी सरकार राज्य सरकार आनी गोंय सरकार दिता ताचो फायदो घेवचो. आनी म्हाका दिसता हो प्रचार तुमकां सगळ्यांक विनंती आसा की एक पर्यावरणाचें रक्षण आनी गोंयांत सगळ्या ग्राहकांक फायदो अशे दोन तरेचे हे गोश्टी हातून हे जाल्ले आसात. तातूंतल्यान तुमी योग्य पद्दतीन लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतलो. आमचे कार्यक्रम जातले ट्रेनींग कार्यक्रम जातले गांवांनी प्रचाराचे कार्यक्रम जातले. तुमचो सपोर्ट आवश्यक आसा. तुमचें सहकार्य गरजेचें आसा. त्यामुळे तुमकांय विनंती करता पत्रकारांनी हो विशय सगळ्यां पर्यंत पावयचो. कॅम्प केन्नाच्यान स्टार्ट जातलो? कॅम्प मे म्हयन्याच्या फर्स्ट वीक आहे सेकंड वीक केंद्रांतले काही आमचे मिनिस्ट्रीचे लोक येतले मेनरी मिनिस्ट्रीचे लोक येतले. लोकल जे कॉर्पोरेशन हांगा गोंय सरकाराचे वीज सप्लाय करपी हे आसा तांचे सहकार्यान हे कॅम्प आमी गोंयभर जातले. आनी आमचे टार्गेट आहा कमीत कमी ह्या येणाऱ्या वर्षभरांत सादारण एक मोर दॅन 50% हे आमी कवर करतले अशी कवर करची अशी तरेची आमची योजना आसा. रूफटॉप योजना म्हणजे रूफाचेरूच बसूंक जाय अशें कांय ना. कशें तुमकां जर ओपन स्पेसीनी रूफटॉपाचें कितें सादारण जीं घरां आसा तांकां वयर जशें बसयल्ली सूर्यप्रकाश इल्लो बेगीन मेळटा. ओपन जागा तातूंत घरा कडेन बसून कनेक्शन तें घेवंक जाता. तशें मागीर रुफारूच बसूं जाय अशें कंपल्शन ना. आनी रूफाचेर बसयना तर थोडे पडटा न्ही खर्च लोकांक चड वापरपाची गरज पडना. पण सकयल लायल्या नंतर ताजी खर्च इल्लो जास्त म्हणून रूफटॉपाचेर ल्हानशे व्यात बऱ्यान सुद्दां रुफाचे म्हणजे पत्र्याचे घरां आहा ताजेर सुद्दां फिट करपाक जाता. कंज्युमर जवळ जवळ 400च्या कंज्युमर बसयल्ल्या जवळ जवळ 500च्या आसपास आसता. आनी आतां फास्ट सुरू जाला. आतां लोकांनी रजिस्ट्रेशन आज फास्ट करतात. ऑनलायन आहा सगळें.
बरें उजगांव एक कॉमर्शियल पद्दतीचेर प्रकल्प येवपाचो आसा सोलर अशें म्हायती हाडूंक जाता आतां आमी पयले फेजीक आमी आमच्या मिनिस्ट्रीन जवळ 50 प्रोजेक्ट हे म्हणजे 100 मेगावॅट 50 मेगावॅट अशे 50 लोकांक परमिशन ऑलरेडी दिल्ल्या 50च्या आनी डिमांडामुळे 5 वाडयली तातूंतल्यान आतां पर्यंत 20-22 प्रोजेक्ट सुरू जाल्ले आसा बाकी ऑनलायन आसात लोकांची डिमांड आसा की आनी वाडून आमकां हे प्रोजेक्ट दिवचे तातूंतल्यान ही स्कीम आनी ही स्कीम वेगळी ती वेगळी तातूंत सबसिडी ना तेणें फक्त पावर तयार करप हे सगळे खर्च तांणी करप आनी सरकाराक दिवप ताचे रेट ताचो PPP एग्रीमेंट जाता एग्रीमेंटासून ताका अमके पर केवीक तांकां पर मेगाक आमी पयशे फारीक करतात ते रेट ठरिल्ले आसता आनी तो एक बिजनेस बरो जाता गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट एजन्सी म्हणून गेडा आहा हय त्यांनी वर्स बरो पयलीं WRDA एक लेटर बरयल्लें जे कितें धरणां आसा डॅम आसात या. तेचे उदकाचेर हें करपाचें म्हणून या. वर्स भर तेचेर डिसिजनच जावना अशें करूंक जाय आतां तुमी लोकांक अपील करता पण सरकाराक केन्ना हें करता करूया डेफिनेटली फ्लोटींग घालपाचें बरें कळ्ळें तुमचें फ्लोट हय कारण ते धरणा कडेन जागा भरपूर आसा आनी ताजे मागीर थंय कितें आसा की जास्त हे पावर मेळपाची तातूंत समज कांय ऑब्स्ट्रक्शन काय आसना वर्स लागले करूंक जाय आतां चालू आसा सुरवात आतां जाता न्ही एनिवे आमी हें धरुया सर खर्चाचो कोणी जर स्कीम सायडीन दवरून तुमी स्वताचे आनी करपाक गेला जाल्यार कितलो खर्च आसा खर्च सादारण 1 मेगावॉट करतलो जाल्यार जवळ जवळ एक 3-4 कोटी लागतात 1 मेगावॉट करतले जाल्यार एक फॅमिलीक फक्त सबसिडी ना जाल्यार फक्त 2 लाखाचे भितर 3 KB एका सबसिडी आहा तुमी ताजे वयर मातशें केलो जाल्यार इल्लोसो खर्च मायज जाता 2 ते 2.5 लाख तुमी जर 4 KB घेतले 5 KB घेतले जाल्यार तितलो मातसो खर्च मायज लागता 3 KB पर्यंत सबसिडी दिता पण घरांक तितली लागना तरी पूण उरता पण जास्तीत जास्त वगीच कित्याक खर्च अननेसेसरी खर्च कित्याक करप अशें 500 जाणांनी घेतले गोंयांत जवळ जवळ 500च्या लोकांच्या आसपास जाल्ले आसा आतां इल्लें रजिस्ट्रेशनूय खूब जाल्लें आसा आनी आतां इल्लेशें स्पीड वाडटली त्या मातून आनी होय एक इश्यू आशिल्लो सबसिडी मेळोवंकूच ना म्हणून लोकांनी रजिस्ट्रेशन बंद केल्लें गोंयान चड हें जावनात जवळ जवळ 40 कितें तरी कनेक्शनां हें आसात दिल्लीं आसात आतां ती हळू हळू शेतकाऱ्यां म्हणटा वचून ती वाडोवंक कारण लोकांनी सबसिडी आसा ताका सबसिडी आसा ह्या दोनूय स्किमीक सबसिडी आसा